नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. जॉब स्कॅम प्रकरणान गोंयचें नांव प्रचंड बदनाम जाल्लें आसा. पुजा नायक आनी जॉब स्कॅम हें प्रकरण सद्याक गोंयांत बरेंच गाजता आनी आतां बरेच भितून ट्विस्ट येवपाक लागल्यात. पुजा नायकान ज्या दिसा स्टेटमेंट केलो ह्या प्रकरणान IAS ऑफिसर आसात, PWD इंजिनियर आसात, त्याच बरोबर मिनिस्टर आसा. अशा प्रकारचो स्टेटमेंट ज्या दिसा केलो त्या दिसा पासून गोंयांत खोदळ पडलो. पुजा नायकाचो ज्या दिसा स्टेटमेंट येयलो त्याच्या नंतर राजकीय वर्तुळान अनेक प्रकारची समीकरणां सुरू जाली. विरोधातल्या अनेक लोकांनी आपले स्टेटमेंट दिले. पुजा नायकान ह्या प्रकरणान IAS ऑफिसर निखिल देसाय, PWDचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर, त्याचबरोबर वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरांचें नांव घेतलें. पण आज जेन्ना आमी वेगवेगळ्या एंगलांनी हें प्रकरण पळयतात, त्याचबरोबर सुदीन ढवळीकराचें नांव जेन्ना येता त्या टायमार अनेक लोकांनी आपापले स्टेटमेंट दिले आनी तेन्ना एकूच सांगलें की सुदीन ढवळीकर ह्या प्रकरणान आसूं शकना. नोकऱ्यांक लागून सुदीन ढवळीकर पयशे घेवचो ना हें प्रत्येकान सांगलें. विरोधातल्या लोकांनी सुद्दां हेंच सांगलें की सुदीन ढवळीकर पयशे घेतलो जॉब दिवपाक अशें आमकां खंयसरूच दिसना. ताच्या नंतर मोगोचे कमिटीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. त्यांचे ऑफिस बेरर आसले, तेंच्यांनी सांगलें की आमचो लिडर आसा पळय मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर हे करूं शकना. तेच्या फुडें वचून आतां आनी एक गोश्ट जाली. नवदुर्गेच्या देवळान, त्याच बरोबर कटमगाळ आनी आमरेश्वर हांगासर 3 जाग्यांचेर गाराणी घातली, सांगणें केलें. ही कंट्रोवर्सी आज खूब मोठी वाडत चल्लेली आसा. नेमकें हें प्रकरण खंय पावतलें किंवा हें प्रकरण धसाक लागतलें किंवा ना ह्या बद्दल आज प्रत्येक मनशाच्या मनान संशय आसा. दुसरे वटेनसून पुजा नायकान सांगलेलें आसा की आपली नार्को टेस्ट जाल्यार जाता, आपूण नार्को टेस्ट करपाक तयार आसा म्हणून. एक गजाल आसा, कोणूच हांगासर नाकारिना की जॉब स्कॅम जावंक ना. पुजान सांगला जॉब स्कॅम जाला म्हणून. ज्यांचे पयशे घेतले तेंच्यांनी सांगला हय आमकां फटयले, आमकां जॉब मेळोंक ना पूण आमचे पयशे घेतलेले आसा. आतां हें प्रकरण इतकें फुडें पावल्लें आसा की लोकांक उत्सुकता लागलेली आसा की ह्या प्रकरणाचें नेमकें कितें जातलें. ह्या प्रकरणान आसलेले पुजा नायक आसूं किंवा ज्यांच्यांनी पयशे घेतल्या ते आसूं, ह्या सगळ्या कल्प्रीट जे म्हणून आसा ह्या प्रकरणान तांकां शिक्षा जातली किंवा ना. आतां एके वटेन सांगलें वयता की सुदीन ढवळीकरान हांगासर पयशे घेवंक ना आनी पुजा नायकानूय सांगलां की आपूण पयशे सुदीन ढवळीकराक दिला अशें तेणी खंयसरूच म्हणूंक ना. आतां एक तेणी सांगलां की IAS ऑफिसर आणि PWDचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर हांच्या कडेन आपण पयशे दिल्ले आसा. दुसरे वटेनच्यान IAS ऑफिसर निखिल देसाय हांच्यांनी अब्रू नुकसानीचो दावो केल्लो आसा. तांच्यांनी अब्रू नुकसानीचो खटलो पुजाचेर घातलेलो आसा. आतां विशय आसा तो हाची चवकशी जातली, कोण तरी खटले घालतलो, पण नेमके हातूंसून निष्पन्न कितें जातलें आनी हें प्रकरण खंयसर पर्यंत पावतलें. अनेक भुरगे आसा पळय जे ह्या प्रकरणान फसावले गेल्ले आसा, ज्यांच्यांनी पयशे दिल्या, एप्लाय केलां पोस्टांक, पयशे दिल्ले आसा, ज्यांची फसवणूक जाल्या अशे भुरगे उठून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंता कडेन गेले. तांच्यांनी सांखळे वचून तांची भेट घेतली आनी त्या टायमार मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगलें की तुमी पुजाच्या विरोधान पुराव्या सयत कंप्लेंट दाखल करात म्हणून. आतां हांगासर प्रश्न आसा तो हे पुरावो दितलो तो खंयचे दितले. अशा प्रकरणान खंयचोच मनीस चॅकान पयशे घेना किंवा चॅकान पयशे दिले वचना. दुसरे वटेनसून त्या पयशांची काय खंय रिसीट मेळटली अशातलो कांय भाग ना. तिसरी गजाल म्हणजे बाबा तेजे एफिडेवीट मारता आनी ते कितें तरी करता अशें आसा ना, किंवा ताज्या फुडें वचून ताचें व्हिडिओ रेकॉर्डिंग जाता अशें कितें आसा तें ना. मागीर हें जर सगळें पळयलें जाल्यार खंयचो मनीस पुराव्या सयत तक्रार दाखल करपाक वयतलो, पुलीस कंप्लेंट दितलो. आनी एक बारकायेन पळोवपा सारकी गजाल आसा आनी ती खंयची गजाल, हें प्रकरण वर्सभर जालें सुरू आसा. 1 वर्सा पयलीं पुजा नायकाक अरेस्ट केलें. पुजा नायकाक अरेस्ट केल्याच्या नंतर ताका म्हयनोभर भितून दवरलें. अशा टायमार कांय ठरावीक लोकांनी जे एप्लिकंट आसले, ज्यांच्यांनी पयशे दिल्ले, त्या ठरावीक भुरग्यांनी पुलीस कंप्लेनी केल्यो. त्यो बी थोड्योश्योच जाल्यो. पण आज जर आमी पळयलें, आज इतके भुरगे फुडें येवंक लागल्यात की आमी फटावले म्हणून. मागीर त्या टायमार ते वर्सभर वगी कित्याक रावल्ले? तांकां खंयचो भंय आसलो किंवा तांकां कोणी भेश्टयले की तुमी पुलीस कंप्लेंट दाखल करपाक येवं नाका, तुमची इन्क्वायरी जातली, तुमची चवकशी जातली, अशें कोणी तांकां फटयल्ले?
मागीर हे भुरगे आज एका वर्षा नंतर जे भायर सरल्या पळय ते खंयच्या आदाराचेर भायर सरल्या आनी ताका खंयचो पुरावो आसा आनी ताका खंयची बेज आसा. मुख्यमंत्र्यान सांगला पुलीस कंप्लेंट करात तुमी, हाची सखोल चवकशी जातली म्हणून. पूण कितके लोक आतां पुलीस कंप्लेंट करपाक फुडें येतले ते आमकां पळोवचें पडटलें. दुसरे वटेनसून पुजा नायकान सांगला आपूण नार्को टेस्ट करपाक तयार आसा. हे नार्को टेस्ट करपाक तयार आसा म्हूण तेणी सांगलें कित्याक? तर ताका खात्री आसा, कारण ह्या प्रकरणांतले मुख्य आरोपी ते पयशे ताणें घेतल्या. ताका खात्री आसा की आपूण सारकें आसा, आपली नार्को टेस्ट केल्यार चलता, आपूण उलयलां तें खरें आसा. आतां ताच्या फुडलो मुद्दो आसा पळय तो हो की ज्या ऑफिसरांची नांवां घेतल्या त्या ऑफिसरांक चवकशीक आफयतले काय कितें, त्या ऑफिसरांची ह्या प्रकरणांत चवकशी जातली काय कितें. जर पुजाची चवकशी जाता जाल्यार त्या ऑफिसरांची चवकशी जावंक जाय, कारण त्या शिवाय ह्या पूर्ण प्रकरणांक ट्रान्सपरन्सी येवची ना. दुसरी गजाल आसा, आज पुजा नायक एकटें आसा जेची चवकशी चालू आसा. पुजा नायकान सांगला 9 जाणांचो हो टोटल ग्रूप आसा, आनीकूय 8 जाण उरल्या. ताज्या भायर अरेस्ट केल्लेल्यांची संख्या जर पळयली न्ही जाल्यार अशे कितकेशेच लोकांक चवकशीक आफोवचें पडटलें. मागीर तांकां चवकशीक कित्याक आफयलें वचना. जर पुजान IAS ऑफिसर आनी PWD चीफ इंजिनियर हांकां जर पयशे दिल्या जाल्यार बाकीच्या लोकांनी पयशे कोणाक दिल्ले आसा. 17,68,00,000 रुपया पुजान दिल्या हें पुजा परत परत सांगता. आनी हांगासर विशय आसा तो 17 कोटी रुपया पेक्षा जास्त रक्कम घेतली वयता आनी येदो व्हडलो गुन्हो केलो वयता फसोवपाचो. ही बारीक रक्कम न्ही, कोणा 1 लाखाक 2 लाखाक फसयले 5 लाखाक फसयले अशातलो भाग ना. 17 कोटी रुपया. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना ह्या प्रकरणाचो सोक्ष मोक्ष लागोकूच जाय. दुसरी गजाल आसा, एके वटेनसून आयज आमी म्हणटा की सुदीन ढवळीकराचेर आरोप केले वयता आनी तांच्यांनी सांगलां की आपूण खंयसरूच ना भितून 14 दीस इन्क्वायरी आसा पळय ती सोंपो न्ही, ताच्या नंतर आपूण कितें तें उलयतलो. विजय सरदेसान हाचेर एक स्टेटमेंट केल्लो की कदाचित ZP इलेक्शन लागीं येयल्लें आसा आनी ताका लागून ह्या सगळ्या प्रकरणांत सुदीन ढवळीकर किंवा MGक हो घुसपटोवपाचो प्रयत्न आसूं शकता म्हणून. आज MGP सरकारान आसा, तांकां खंय घुसपटयतले? आतां राजकारणांत सगळ्यो गोश्टी चलता, पण ZP इलेक्शनाची व्याप्ती आसा पळय ती केदी आसा. तें असेंब्ली इलेक्शन न्ही, तें ZP इलेक्शन. आनी दुसरी गजाल, सुदीन ढवळीकर हे त्या सरकारान मंत्री आसा. जर सुदीन ढवळीकराक आडकोवपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार बदनामी सरकाराचीच जातली. आयज प्रचंड बदनामी चालू आसा सगळे वटेनसून सरकाराची. आनी जॉब स्कॅम हें प्रकरण गेले वर्सभर गाजता आनी तें परत परत वयर येता. आज पुजा नायक येयला, ताच्या नंतर समजा इन्क्वायरी करपाक गेली जाल्यार बाकी सगळ्यांची इन्क्वायरी जावची पडटली. ज्यांच्यांनी ह्या प्रकरणांत पयशे घेतलेले आसा त्या प्रत्येकाची इन्क्वायरी जावची पडटली. ताच्या फुडें वचून आनी एक भाग आसा हितून. पुजा नायकाक पयले फावट वर्सभरा पयलीं जेन्ना अरेस्ट केल्लें त्या टायमार पुजा नायक म्हयनोभर पुलीस कस्टडीन आसली. मागीर त्या टायमार पुलिसांनी खंयची इन्क्वायरी केली. पुजा नायकाक काय बेश्टेच व्हरून थंय बसोवंक नासलें, थंय इन्क्वायरीच जावंक जाय. कारण पुलीस डिपार्टमेंट जें आसा पळय कस्टडीन जेका दवरता पळय तेजी इन्क्वायरी करपाकूच लागून दवरता. मागीर ती इन्क्वायरी पुलिसांनी कितें केली. आनी आज मुख्यमंत्र्यान हें प्रकरण परत वयर येना बरोबर सांगलें की ताजेर फ्रेश FIR घालात म्हणून. आज फ्रेश FIR घातल्याच्या नंतर पयलींची जी चवकशी आहा पळय ताचें कितें. आज परत एकदां फ्रेश चवकशी सुरू जातली. मागीर फ्रेश चवकशीन कितें निष्पन्न जातलें, फाटलें सगळें धुवन वयतलें आनी एक नवें कितें तरी फुडें येतलें. फाटले फावटीक सुदीन ढवळीकराचें नांव नासलें. आज जेन्ना फ्रेश FIR घालता तेन्ना सुदीन ढवळीकराचें नांव येवचें पडटलें. आनी हें जर सगळें आमी पळयलें बारकायेन जाल्यार ह्या प्रकरणाचें डायवर्जन खंय तरी चालू आसा काय कितें हो प्रश्न आज प्रत्येकाक पडलेलो आसा. आनी सोशल मिडियाचेर जर आमी बारकायेन पळयलें जाल्यार प्रकरण डायवर्ट करूंक जाय ताका लागून हें सगळें चल्लेलें आसा अशा प्रकारचो आरोप जाता. जेन्ना सुदिनाच्या समर्थकांनी त्याच बरोबर MG समर्थकांनी नवदुर्गा कटमगाळ हांगासर गाराणी घातली त्या टायमारूय हो एक सूर थंय व्यक्त केलो गेलो की हें प्रकरण कोण डायवर्ट करपाक वयता काय म्हणून. हो भाग आसा पळय तो पूर्ण वेगळो भाग आसा, हो भावनेचो भाग आसा. आनी दुसरो भाग आसा पळय तो प्रॅक्टिकल भाग आसा आनी तो चवकशीचो भाग आसा. आज ह्या प्रकरणांत पुलीस खंय पर्यंत चवकशी करतले पळय हाचेर सगळ्यांची नजरो लागलेली आसा. हें फुडलें वर्स आसा पळय तें असेंब्ली इलेक्शनाचें वर्स आसा. आतां ZP इलेक्शन जातलें, ताच्या नंतर 27 जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जातलें पळय
तेन्ना सरकार हेंच चिंततलो की आमकां खंयच्याच प्रकारच्यो भानगडी, खंयचीच कुलंगडा किंवा खंयचीच लफडी सरकाराच्या आंगार येवंक जायना. मागीर तें जेन्ना आमी विचार करता पळय न्ही, तेन्ना ह्या प्रकरणाचो तपास खंय पर्यंत जातलो हाचेर निश्चितपणान विचार करचो पडटा. आनी इलेक्शन, पार्टी आनी सरकार ह्यो तिनूय गोश्टी जेन्ना आमी नजरे समोर दवरता पळय, तेन्ना प्रश्न पडटा की हें प्रकरण जें आसा, जॉब स्कॅम प्रकरण, ज्या प्रकरणान गोंयची प्रचंड बदनामी जाल्ली आसा, सरकाराची तर कितकी बदनामी जाल्या हाचो हिशोब आनीक वचना. प्रत्येकाक दिसता आयज हें जॉब स्कॅम आसा पळय तें प्रचंड मोठो एक घोटाळो आसा. हेतून प्रचंड मोठ्या प्रमाणान लोकांची फसवणूक जाल्ली आसा. आनी ती खंयची फसवणूक जाल्ली आसा? आर्थीक फसवणूक जाल्ली आसा. हे पयशे आसा पळय ते लोकांचे कश्टाचे पयशे आसा, किंवा हे पयशे म्हणजे लोकांनी खंयच्यान तरी हाडलेले पयशे, ते मागीर कर्जांसून हाडूं किंवा कशें हाडूं, तें एक वजें आसा, तें लोकांचे तकलेर आसा. आनी तें वजें जर कमी करतलो किंवा तें वजें जर देंवयतलो जाल्यार ह्या प्रकरणाचो सोक्षमोक्ष लागचो पडटलो. पुजाक पयशे परत मेळचे पडटले आनी पुजान हे पयशे लोकांक दिवचे पडटले. आमी हें सगळें म्हणटा आसतना आमी हें विसरूंक जायना की पुजा हे ह्या प्रकरणांतलें सगळ्यान व्हडलें कल्प्रीट. पूण आमी आज बारकायेन पळयता, आज सगळे वटेनसून केवळ एक पुजा आसा पळय तेंच टार्गेट जाता, बाकीचे सगळे लोक कुशीक पडलेले आसा. ह्या प्रकरणाची व्याप्ती खंय पर्यंत आसली हें लोकांक सारकें खबर आसा. आनी ह्या प्रकरणान सुरवातीच्या काळात कशी नांवां वयर येतालीं पळय हें लोकांनी पळयल्लें आसा. ह्या प्रकरणान गोंयची बदनामी जाल्ली आसा, सरकाराची प्रचंड बदनामी जाल्ली आसा. मंत्री, मुख्यमंत्री, गृह मंत्रालय हें संशयाच्या घेऱ्यान सांपडलेलें आसा. विशेष करून गृह मंत्रालय आनी मंत्री हे संशयाच्या घेऱ्यान सांपडलेले आसा. ताका लागून ह्या प्रकरणाचो योग्य पद्दतीन तपास जावचो पडटलो. कल्प्रीट आसा पळय तांकां शिक्षा जावची पडटली आनी जेंचेर अन्याय जाला, जेंचे पयशे गेल्या, तांकां न्याय मेळचो पडटलो. आनी हें जर जालें तरूच आमी म्हणटले की जे जॉब स्कॅम आसलें पळय त्या प्रकरणाचो सोक्षमोक्ष लागलो हे लोक मान्य करतले. नपेक्षा ह्या प्रकरणान ज्या लोकांचे शिंतोडे उरल्या पळय ते कायम उरतले आनी ते डाग कायम आसतले. धन्यवाद.